नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो 2030 पर्यंत कापड निर्यात सध्याच्या 3 लाख कोटी रुपयांवयल्यान 9 लाख कोटी रुपयांमेरेन वाडोवपाचे सरकाराचे मुखेल हेत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. फाटल्या 10 वर्सांत आदिवासींच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर खुबशीं प्रभावी पावलां उखल्ल्यात अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. आयज सकाळीं नवी दिल्ली आनी उत्तर भारतांतल्या खुबशा वाठारांत 4.0 इतल्या तीव्रतेचो भुंयकाप जालो. कतारचे अमीर महामहीम शेख तमीम बिन हमद अल थानी आयज सावन 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले आनी बायलांच्या प्रीमियर लीग सर्तींत काल रातीं वडोदरात जाल्ल्या खेळांत गुजरात जायंट्स पंगडान यूपी वॉरियर्स पंगडाक 6 गड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. 2030 मेरेन कापड निर्यात सध्याच्या 3 लाख कोटी रुपयांवयल्यान 9 लाख कोटी रुपयांमेरेन वाडोवपाचे सरकाराचे मुखेल हेत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. नवी दिल्लींतल्या भारत मंटपांत आयोजीत केल्ल्या भारत टॅक्स 2025 मेळाव्यांत ते उलयताले. देशाच्या कापड आनी वस्त्र निर्यातीत फाटल्या वर्सा 60% वाड जाली अशें ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. भारत आयज कापड आनी वस्त्र निर्यातदार देशांपैकी 6वो सगळ्यांत व्हड देश आसा. भारत उच्च दर्जाच्या कार्बन फायबरच्या निर्मितीच्या दिकेन मुखार वता. वस्त्रोद्देग क्षेत्रा खातीर कुशळ प्रतिभा निर्माण करपाचेर सरकार काम करता अशेंय तांणी सांगलें. भारताची सांस्कृतीक विविधताय देशाच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान येवपी कापडांत दिसून येता अशें ते उलयले. शेती, फायबर, फॅब्रीक, फॅशन आनी परदेश हें एक मिशन जालां जें भारताच्या विकासाच्या क्षेत्रांचो विस्तार करता. हातमाग कारागिरांची कुशळटाय पुराय संवसारामेरेन पावपाक जाय आनी तांच्यो क्षमता आनी संद लेगीत वाडूंक जाय अशें मोदी हांणी ह्या वेळार सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत हातमागाक उर्बा दिवपाक 2400 परस चड व्हड मार्केटिंग कार्यावळी आयोजीत केल्ल्यो अशी म्हायती ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी दिली. फाटल्या 10 वर्सांत आदिवासींच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर खुबशीं प्रभावी पावलां उखल्ल्यात हाचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी उजवाड घालो. काल नवी दिल्लींत आदी महोत्सव 2025चें उक्तावण करतना राष्ट्रपती मुर्मू उलयताल्यो. देशांतल्या आदिवासी लोकांच्यो परंपरा आनी राहणीमान देशाच्या संस्कृतीक समृद्ध करता. ह्या वर्साच्या अर्थसंकल्पांत आदिवासी कल्याणा खातीर तिप्पट तरतूद केल्या. आदिवासी समाजाची उदरगत जाली तरूच देश विकसीत जातलो अशें राष्ट्रपतींनी म्हळें. आदिवासी समाजाची नेटान उदरगत करपाक भोवआयामी यत्न करतात अशें तांणी म्हळें. आदिवासी समाजाची हस्तकला, अन्न, पोशाख आनी दागिने, वैजकी पद्दत, घरगुती उपकरणां आनी खेळ हे देशाचे मौल्यवान दायज आसात अशेंय राष्ट्रपतींनी म्हळें. आकाशवाणीच्या प्रतिनिधीन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण आदिवासी वेव्हार मंत्रालयान काल सावन 24 फेब्रुवारी मेरेन आदी महोत्सवाचें आयोजन केलां. भारतांतल्या आदिवासी समुदायांची चैतन्यशील संस्कृती, दायज आनी आर्थीक क्षमता मनोवप आनी प्रदर्शीत करप हे ह्या आदी महोत्सवाचे मुखेल हेत आसा. मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय स्टेडियमांत आयोजीत ह्या महोत्सवात 600 परस चड आदिवासी कारागीर, 500 कलाकार आनी 25 आदिवासी खाद्यपदार्थांचे स्टॉल आसात. 30 परस चड राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या वेगवेगळ्या परंपरांचें प्रतिनिधित्व करपी हे स्टॉल्स आसात. आयज सकाळीं नवी दिल्ली आनी उत्तर भारतांतल्या खुबशा वाठारांत 4.0 इतल्या तीव्रतेचो भुंयकाप जालो. राष्ट्रीय भुंयकापशास्त्र केंद्राच्या म्हणण्या प्रमाण ही घडणूक फांतोडेर 5 वरां जावन 36 मिनटांचेर जाल्ली. ताचें केंद्र दिल्ली लागसार 5 किलोमीटर खोलायेचेर आसा अशें म्हळां. दिल्ली, नोएडा, इंदिरापुरम आनी एनसीआरच्या हेर वाठारांत जाल्ल्या भुंयकापाचें केंद्र 28.59 उत्तर अक्षांश आनी 77.16 पूर्व रेखांशाचेर आशिल्ले अशें राष्ट्रीय भुंयकापशास्त्र केंद्रान कळीत केलां. हातूंत मालमत्तेचें लुकसाण वा जीव वगडावपाची घडणुकेची कसलीच खबर ना. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी काल ओमानची राजधानी मस्कटांत जाल्ल्या हिंद महासागर संमेलनाच्या फाटभुंयेर मॉरिशस, मालदीव, नेपाळ, भूतान आनी श्रीलंकेच्या समपदेस्तांकडेन बसका घेतल्यो. डॉ. जयशंकर हांणी मॉरिशसचे तांचे समपदेस्त धनंजय रितीश रामफूल हांचे कडेन जाल्ल्या भेटी वेळार दोनूय राष्ट्रांमदले तांचे खासा इश्टागतीचे बंध आनीक घटमूट करपाच्या वचनबद्धतायेचेर भर दिलो. डॉ. जयशंकर हांची रामफूल हांचे कडेन जाल्ली ही पयलीच भेट आशिल्ली. विदेश मंत्र्यांनी मालदीवचे तांचे समपदेस्त अब्दुल्ला खलील हांचे कडेन जाल्ल्या भेटी वेळार भारत मालदीव सहकार्याच्या खुबशा पैलूंचेर चर्चा केली. श्रीलंकेचे विदेश वेव्हार विजेता हेरात हांचे कडेन डॉ. जयशंकर हांणी दोनूय राष्ट्रांमदल्या व्यापक सहकार्याचेर चर्चा केली. तांणी श्रीलंकेच्या आर्थीक पुनर्प्राप्ती आनी उदरगती खातीर भारताची वचनबद्धताय लेगीत उक्तायली. ओमानच्या ह्या भेटी वेळार जयशंकर हांणी हिंद महासागर परिशदेच्या निमतान ओमान, ब्रुनेई आनी इराणांतल्या विदेश वेव्हार मंत्र्यांची भेट घेतली. तांणी बांगलादेशचे विदेश वेव्हार सल्लागार मोहम्मद तौहिद
हुसेन हांचे कडेन बसका घेतली. ओमानच्या विदेश मंत्रालयाच्या सहकार्यान इंडिया फाउंडेशन वरवीं 16 आनी 17 फेब्रुवारी मस्कटात ह्या 8व्या हिंद महासागर परिशदेचें आयोजन केलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. कतारचे अमीर महामहिम शेख तमीम बिन हमद अल थानी आयज सावन 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले. हे वेळार ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन चर्चा करतले. तांच्या वांगडा मंत्री, वरिश्ठ अधिकारी आनी वेवसायीक शिश्टमंडळांचो आस्पाव आशिल्ले उंचेल्या पावंड्यावेले शिश्टमंडळ आसतले. कतारच्या अमीरीच्या भेटीक लागून वाडट्या भोवआयामी भागीदारीक आनीक चालना मेळटली अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान एका निवेदनांत म्हळां. भारत आनी कतार हांच्या मदीं इश्टागत, विस्वास आनी परस्पर आदाराचे खोल इतिहासीक संबंद आसात. कतारच्या अमीरचो हो दुसरो भारत दौरो आसतलो. हे आदीं तांणी मार्च 2015त भारत भोंवडी केल्ली. हालींच्या काळात दोनूय देशांमदले वेपार, गुंतवणूक, उर्जा, तंत्रगिन्यान, संस्कृती आनी लोकांमदले संबंद घटमूट जाल्यात अशें विदेश मंत्रालयान म्हळां. उणे आनी मध्यम उत्पन्न गटाचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्यान अर्थवेवस्था नेटान वाडपाक मजत जाल्या अशें माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळां. सूक्ष्म, ल्हान आनी मध्यम उद्देग आनी शेतकारांक चालना दिवप तशेंच उणे आनी मध्यम उत्पन्नाच्या गटांचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्यान सगळ्या क्षेत्रांच्या सर्वांगीण उदरगतीत मजत जाल्या अशें बंगळुरूंत पत्रकारांकडेन उलयतना तांणी सांगलें. करांत व्हड प्रमाणांत कपात केल्ल्यान मध्यम वर्गाक लाव जाला अशें मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी हे वेळार म्हळें. आयुष मंत्रालयान 2025 वर्साच्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या आवृत्ती खातीर प्रतिश्ठीत प्रधानमंत्री योग पुरस्कारां खातीर नामांकनां मागयल्यात. हे पुरस्कार राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार योगाच्या प्रचार आनी विकासांत म्हत्वपूर्ण आनी शाश्वत योगदान दिवपी व्यक्ती आनी संस्थांक दितात. ह्या क्षेत्रांत अनुकरणीय योगदानाची तोखणाय करप, रोग प्रतिबंधक, भलायकी संवर्धन आनी जीणशैली कडेन संबंदीत विकारांच्या वेवस्थापनांत योगाची भुमिका आनीक घटमूट करप हे ह्या प्रधानमंत्री योग पुरस्काराचे मुखेल हेत आसा. हे पुरस्कार राष्ट्रीय व्यक्ती, राष्ट्रीय संघटना, आंतरराष्ट्रीय व्यक्ती आनी आंतरराष्ट्रीय संघटना श्रेणींत प्रदान करतले. दरेका जैतिवंताक ट्रॉफी, प्रमाणपत्र आनी 25 लाख रुपयांचो रोख पुरस्कार मेळटलो. अर्ज करपी व्यक्तींची पिराय 40 वर्सां वा ते परस चड आसूंक जाय आनी योग प्रचारांत किमान 20 वर्सां समर्पीत सेवा आसची गरजेची. अर्ज आनी नामांकनां ह्या वर्सा 31 मार्च वा ताचे आदीं MyGov प्लॅटफॉर्मा वरवीं सादर करपाक मेळटली. पायल कपाडियाच्या ऑल वी इमेजिन एज लायट ह्या सिनेमाक बाफ्टाच्या 78व्या आवृत्तीत पुरस्कार मेळूंक ना. हो सिनेमा उत्कृश्ट इंग्लीश भाशेचो सर्वोत्कृश्ट चित्रपटाच्या श्रेणींत सर्तीत आशिल्लो, पूण स्पॅनिश भाशेंतल्या फ्रेंच संगीतमय गुन्यांवकारी नाटक एमिलिया पेरेझ ह्या फ्रेंच चित्रपटा कडच्यान ताका हार खावची पडली. कपाडिया आनी भारता खातीर हो तिसरो व्हड धक्को आशिल्लो, कारण ह्या वर्साचे सुरवेक गोल्डन ग्लोब आनी क्रिटिक्स चॉयस अवॉर्ड्सांतूय ह्या सिनेमाक कसलोच पुरस्कार मेळूंक ना. बायलांच्या प्रिमियर लीग 2025 सर्तीत काल रातीं वडोदरांतल्या कोटांबे स्टेडियमांत जाल्ल्या खेळांत गुजरात जायंट्स पंगडान यूपी वॉरियर्स पंगडाक 6 गड्यांनी हारयले. गुजरात जायंट्स पंगडान कुरबावलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. यूपी वॉरियर्स पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 9 बाद 143 धांवड्यो केल्यो. कर्णधार दीप्ती शर्मान 39 धांवड्यो केल्यो. उमा छेत्रीन 24 धांवड्यो केल्यो. गुजरात जायंट्सच्या प्रिया मिश्रान 3 गडे बाद केले. कर्णधार ॲश्ले गार्डनर आनी रिएड्रा डॉटीन दरेकी 2 गडी बाद केले. उपरांत 144 धांवड्यांचे मोख गुजरात जायंट्स पंगडान 18 षटकांत 6 गडे वगडावन हुंपले. कर्णधार ॲश्ले गार्डनर हिणें 52 धांवड्यांचें योगदान दिलें. आयज दिल्ली कॅपिटल्स पंगड रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर पंगडा आड खेळटलो. हो खेळ सांजे 7:30 सुरू जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. 2030 मेरेन कापड निर्यात सध्याच्या 3 लाख कोटी रुपयांवयल्यान 9 लाख कोटी रुपयां मेरेन वाडोवपाचें सरकाराचो मुखेल हेत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. फाटल्या 10 वर्सांत आदिवासींच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर खुबशीं प्रभावी पावलां उखल्ल्यात अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. आयज सकाळीं नवी दिल्ली आनी उत्तर भारतांतल्या खुबशा वाठारांत 4.0 इतल्या तीव्रतेचो भुंयकाप जालो. कतारचे अमीर महामहिम शेख तमीम बिन हमद अल थानी आयज सावन 2 दिसांच्या भारत दौऱ्यार येतले आनी बायलांच्या प्रिमियर लीग सर्तीत काल रातीं वडोदरांत जाल्ल्या खेळांत गुजरात जायंट्स पंगडान यूपी वॉरियर्स पंगडाक 6 गड्यांनी हारयले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.